सगळ्यांक तुमकां म्हजे बरोबर आज ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान आसा आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट बाब वाल्मिकी नायक आनी आमचे ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी बाब श्रीकृष्ण परब. आज स्क्रुटिनी कंप्लीट जाली आनी आज एक गजाल म्हाका प्राउडली सांगन दिसता की आमी आम आदमी पार्टी पक्षा तर्फे आमच्या टोटल 42 जाग्यांचेर आज कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. 42 आउट ऑफ 50 highest number of candidates, more than anybody. आज गोयचे खंयची राजकीय पक्ष आसा तांचे पेक्षा सगळ्यांत चड कॅन्डिडेट आज आम आदमी पार्टीन गोंयांत दिल्ले आसा. भारतीय जनता पार्टीन 40 आसा, एमजीपीन 3 आसा, काँग्रेस 36, गोवा फॉरवर्ड 9 आनी आरजीन 30 गोंयांत कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. आमी उत्तर गोंय नॉर्थ गोवान 22 आउट ऑफ 25 जाग्यांचेर कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. साउथ गोवान 20 आउट ऑफ 25 जाग्यांचेर आमी कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. आज सगळ्यांत चड जर बायलां जी कॅन्डिडेट आसा ती म्हणजे ज्या जाग्यार रिजर्वेशन ना आनी रिजर्वेशन नासतनाय जर चड कॅन्डिडेट बायलांची लेडीज कॅन्डिडेट वुमेन कॅन्डिडेट दिल्ले आसा जाल्यार आमी 6 कॉन्स्टिट्युएन्सीज अशे आसा ज्या जाग्यांचेर वुमेन कॅन्डिडेट दिल्ले आसा जे विदाउट रिजर्वेशन आसतना आमी ते 6 कॅन्डिडेट आसा. आनी आमचे कॅन्डिडेट 80% आर यंगेस्ट who are less than 35 years of age हे आमी कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. आमी ज्या जाग्यार कॅन्डिडेट दिवना 8 जे जागे आसा ज्या जाग्यार कॅन्डिडेट आमी घालुना थंय आमी ऑलरेडी जे एक्झिस्टींग इंडिपेंडंट आसा तांचे कोण कोण खंय खंय आसतले तांकां खंय कोणाक सपोर्ट दितलो ते तुमकां फाल्यां भितर आमी स्पश्ट करतले. सो गोंयच्या 50 जिल्हा पंचायतच्या जाग्यांचेर आमी ज्या तरेन इलेक्शन लडोवंक जाय ज्या तरेन सिरियस इलेक्शन लडोवंक जाय ते आम आदमी पार्टी पक्षा तर्फे आमी इलेक्शन लडटले. आमी सगळ्यांत पयली सुरवात केल्ली ग्रावंडार वचपाक, आमी सगळ्यांत पयली सुरवात केल्ली कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक. अँड आय फील प्राउड टुडे दॅट वी आर ऑलमोस्ट थ्रू वीथ द लॉट ऑफ कॉन्स्टिट्युएन्सीज जाच्यान आमी ऑलमोस्ट एक राउंड कंप्लीट केल्लो आसा. बाकी तुमकां म्हायती दिवपा खातीर वाल्मिकी विल ब्रीफ यू अबाउट whatever that is. जिदूर तो आतां हेंच्या वांगडा गोवा फॉरवर्डान आनी तेंचे पार्टी अलायन्स आहा. सो हे खंयच्या पार्टी गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस तो काँग्रेस Congress should explain न्ही. I think this was one of the reasons why RG stepped out of the alliance also, or at least तांचे जे deterioration झाले in that talks was because of this reason. So त्या खातीर म्हणटा at least RG took a stand on principle at some points. पूण आता defector of Goa Forward part in घेतला is equivalent to saying that Isidore the defector is part of the alliance न्ही. So can Congress explain this? That Congress should give the answer. तुम्ही तांकां मुद्दाम matter is also pending न्ही तांचे ते matter also pending आसा. काँग्रेसान आनी खुबश्यो गजाली एक्सप्लेन करपाची आसा. आतां एक तुमकां 3 एग्जांपलां दिता. फर्स्ट एग्जांपल कुर्डोली थंय बीजेपीचो लिडर संजय वेळी तेका तेंच्यांनी बीजेपीच्या लिडराक काँग्रेसीन हाडून तेका आतां टिकेट दिल्या. हे तेंच्यांनी एक्सप्लेन करपाक जाय, काँग्रेसीन एक्सप्लेन करपाक जाय. ते म्हणटा की आमी बीजेपीक डिफीट करपाक आसा अशें हे करून करपाक सोदता ते काँग्रेस. तेंच्यांनी ते आन्सर करपाक जाय. आनी एक तुमकां एग्जांपल दिता. काल मांद्र्याचे तुमी प्रेस कॉन्फरन्स पयल्या आसतली. मांद्र्या तेंच्या काँग्रेसच्या लिडरान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी खुबशे डिटेल्स दिल्या. तेणी खूब कितें कितें काँग्रेसीचेर उलयलां ते काँग्रेसीन एक्सप्लेन करचें पडटलें. आनी नावेली काँग्रेस तिकेट जी आतां तुमी झेडपीक दिल्या पळय ती बीजेपी लिडर मायकल कार्डोसच्या चेडवाक दिल्या. आनी एक आसा कुर्तोरी अलेक्सिन डिसिल्वा. सो काँग्रेसीन आतां खुबश्यो गजाली अलेक्सिन डिसिल्वा वॉज एक्चुअली सपोर्टिंग बीजेपी आनी तो हांच्या बरोबर आसतालो. लास्ट टायमचे जर तूं इलेक्शन कॅम्पेन पळयत जाल्यार अलेक्सिन डिसिल्वा म्हणटा तो आनी हे आसा ते एस्ट्रा डिसिल्वा कुर्तोरी हे दोगूय जाण हाका बीजेपीच्या कॅन्डिडेटाक लोकसभेच्या खातीर भोंवताले कॅम्पेन करपाक. सो एनी वे it is a choice that both of those parties have made. Let us not get into their choices. तांची मॅरेज आसूं तांचो डिवोर्स आसूं नाजाल्यार तांचो हनीमून आसूं आमी तिनायंचे पार्ट नाशिल्ले आनी पार्ट जावपाची इच्छाय नाशिल्ली. कारण आमकां खबर आशिल्ली हे लग्न खंय वतलें आनी खंय पर्यंत मोडटलें आनी खंय पर्यंत म्हणजे दे डीड नॉट इवन गो फॉर हनीमून एक्चुअली. दिकतो कितें बांदता हांगा पळय तो तुटच्या पयलीं ते तुटले. So whether it is divorce or annulment in terms of legal terminology I really don't know. But at the end of it
जे लग्नाक आयिल्ले पळय आनी आयर दिवन गेले ते गोंयचे नागरीक, तांकां आमी म्हणटा जे ब्लेसिंग दिवपाक तयार आशिल्ले की हे बरें जावचें म्हणून, संवसाराचो बरो चलचो म्हणून जे गोंयकार आशिल्ले, खंय ना खंय तरी ते लग्नाक आयिल्ले लोकां कडेन खंय तरी एक घात जाला अशें दिसता. आनी आज एक गोष्ट आमी स्पश्ट करूंक इच्छिता की आम आदमी पार्टीचो स्टँड इन्व्हेस्टमेंट पयलीं घेतिल्लो की अलायन्स जर जातलें जाल्यार अलायन्स ज्या दिसा लास्ट डे आसता पळय नॉमिनेशन फायलींग त्या दिसा सकाळ पर्यंत उरना. आनी हांव कोणाक तोमणो मारता ते तुमकां कळपाक जाय की अलायन्सीस हॅव टू बी मेड वेल इन एडवान्स सो दॅट द कॅन्डिडेट्स हू कम अँड गेट अ चान्स की आपल्याक प्रचार करपाक टायम मेळपाक जाय, आपल्याक लोकां कडेन वचपाक टायम मेळपाक जाय. अरे पयर आनी काल अनाउन्समेंट जाता आनी काल प्रेस कॉन्फरन्सीस जाता आनी एक वेगळो आव हाडटा की हे सगळें चल्लां तें बेस्ट म्हणून. सो इज इट मॅरेज ऑफ कन्विनियन्स or there is some new thing terminology used in Gen Z कितें म्हणटा ते कन्विनियन्सशिप सिच्युएशनशीप. आतां आमकां कळना ते आमी जेन ते मिलेनियल ते आमी कसले ते खबर ना म्हाका, म्हणजे भुरगीं सांगता तेन्ना कळटा. सो जेन जी जेन आल्फाच्यो रिलेशनशीप कॉल्ड सिच्युएशनशीप. सो दीस वॉज रिलेशनशीप ऑफ सिच्युएशनशीप. जायना उतराय बात टू मच ऑफ टर्मिनोलॉजी टू यूज. बट जोक्स अपार्ट, what has been done is with the hopes of Goans. तांकां होप दिले गोंयकारांक ते वेले मरे अशें करून पार पाडलो. म्हणजे पंक्चर जाता थंय सू जाता पळय तशें भशेन ना. तो टायर फुट्टा पळय फाट करून काय कळकूच ना. आवाज जालो म्हणून तूं शेजारी पळयता फुटला काय म्हणून, पळयत जाल्यार तुजो फाटलो टायर फुटिल्लो आसता. ही परिस्थिती जाली हांगा गोंयकारां कडेन करून दवरली तांणी. आनी त्या खातीर हांव गोंयकारां कडेन मागता. And that is the only reason why I am asking Goans, vote wisely. This time vote wisely, let not your vote go waste. भारतीय जनता पार्टीची जी मस्ती वाडल्या ती आमी फाटल्या दिसांनी पळयली आनी ताचो कवर अपूय पळयलो. तांकां लागून लोक आमी मेल्ले पळयले आनी ताजो कवर अप करपाक कांय गोश्टी करता आसतनाय पळयल्यो. सिंपल गजाल, जो क्लबाचो काल तांणी सांगलें की बीजेपी गेट्स इनटू पावर एंड टेक टीव्हीर उलयता ते काल नॅशनल टेलिव्हिजनाचेर रोमियो लेनाचे खंय हें म्हणलें ते रेस्टॉरंट म्हणलें. अरे 2 वर्सां जाले तुम्ही मोडटा ते, 2 वर्सां जालीं मोडटात तुम्ही ते. आज इलेक्शन आसा म्हणून तुमकां लागीं दिसलें आनी ताचो कळवळ्यो ते मोडले अशें समजना. गोंयकारांचो कळवळो भारतीय जनता पार्टीक ना. तेन्ना vote wisely, vote for the people who are going to work for you, who are going to be available for you, who are going to look after your interests, not of this situationship and convenience. म्हणजे इतलेंच गोंयकारांकडे मागणें आसा की दिले आमी तुमकां बरें कॅन्डिडेट तुमच्या मदले जे तुमच्या मध्ये काम करतले. एकूचदा विचार वेगळो करा, एकूचदा विचार वेगळो करून पळया जर फरक पडटा काय ना तो. दिस इज प्रिलिम्स अँड फायनल इज इन 27. बट समटायम्स पीपल इग्नोर प्रिलिम्स. कितें म्हणटा प्रिलिमीन केल्या कितें जातलें काय म्हणून. बट प्रिलिम्स इज अ ग्राउंड वर्क फॉर फायनल्स. सो वोट वायजली दिस टायम. प्लीज वोट वायजली. तकलेंतल्यान वोट करा. इतलीच म्हजी मागणी. आउट ऑफ 42 विनेबल कॅन्डिडेट कितले आहा? Winnability is a criteria which is